गेलेलो असा आणि ते कुठे कसं केला जायना आणि ते सगळे जण जाऊन या तुझे दुवेचे लागेल काचा चालू झाल्या आणि तुझे दुवे कोणती गोरकांना मानून घेतले झाल्या हे समाजाच्या उद्याला लोचन करतो वस्तूचे या तुझे कपडे काढून ते वस्तूची दाबली त्या माणसाची वस्त्र विक्री केला ते का कोणत्याने करून दाखवते सोप्या नव्हते सारखा चिखला होतात तोही मोठी सोपी दिसतात पण ज्या फुल चिखलात बोलता त्या सारखा पुढे त्या फुल सोपी दिसणार की त्या फुलाचे चिखलाचे दर दुसऱ्या माणसाच्या पायावर पाच पडलं सर आणि त्या माणसाची सुचे तुझ्या पाय तुझ्या पायाच्या वापरता आली सर गुन्ह्याच्या शिशाचं गुन्ह्याचा असतो तुझ्या पायपणे मारून फोडलेला असतो लहान असली म्हणजे मी एक असतो मोठ्या किल्ल्याला असलेल्या सरळ अवय बापल्या आपल्या पुढच्या बरे शिकवले बऱ्या पुढ्या कॉलेज
आयच्या दिसाचो आमचो बरो इश्ट म्हजो फ्रेंड एंटनी दवारकर ताका ब्रदर म्हणटा आमी आनी ताचे मामय ताका सवाशी म्हणटात. तसोच एक डायरेक्टर मॅथ्यू अब्राम बरो डायरेक्टर बरे प्रमाणात आनी ताचे सगळे म्हजे फ्रेंड त्याच दिसभाव ताका बरी इश्ट जाता. चड करून तुमकां लागून आमकां हांगा चान्स पडटा दवरूंक म्हणून तुमकां देव बरें करून सगळ्या बरें देव बरें करून आनी ही परंपरा आमी सदांच जिती दवरा देव बरें करून. बाय चीयर्स, गॉड ब्लेस द वर्ल्ड. सगळ्या देव बरें सांगता आयचे माझे असलेले आमचे सेवक टोनी गोसावीस फॅमिली गोल्स प्रमोटर आमचो थिएटर डायरेक्टर म्हणजे आलावजो आणि म्हजो कास्टिश एंटनी दुबायचो राजा ताका सदांच म्हणटा एंटनी दुबायचो राजा. हांव खूब खुशाल तेणें म्हाका हिंगा आमंत्रण आपयलो म्हणून. फर्स्ट आमी काल ट्वीट केलेलो आनी आमी बिजी आसले. बिजी आसून पासून म्हजो कॉर्डिनेटर आनी हांव तुमचो मोग आसा म्हणून आमी कॅन्डिडेट त्या टायमार दुबाय येयले. तुमकां सगळ्यांक खात्यान देव बरें करूं.